आमचे केळशीचे पळय पयलो मेन आनी फॉरमोस्ट इशू म्हणटा तो आमचो मिनी इंडिया पार्क प्रोजेक्ट आसा, ज्या प्रोजेक्टाक लागून सगल्या लोकांनी ओपोज केल्लो आनी आयज पासून ओपोज आसा. पूण जो जो त्या ह्या प्रोजेक्टाचो प्रोपोनंट आसा तो भारी वावुरता तो प्रोजेक्ट रेडी करपाक वो स्टार्ट करपाक. पूण आयज पासून जी पळय आदली बॉडी आशिल्ली आनी लोकांनी मेळून तो आडोवन दवरलेलो आहा. आनी आतां जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाता, हो मेन मुद्दो जावन आसा मिनी इंडिया पार्काचो. तेच बरोबर दुसरे जे पळय आहा, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आनी घेवपाचे आहा, ते पायपलायनीन आहा की जे पळय इतले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आहा, तांचेर आमी सदांच आमचो गांव राखपाक निशेध मारतले. आनी हे आमचे गांव सांबाळपाक, जे आमचे गांव इतलो सोबीत आनी सुंदर आसा, जे तुमकां आतां हे दिसती दिसती पडटा, हें वातावरण आसा तें आनी आमची सोबीतकाय ही आमच्या केळशी गांवची जी देवान दिल्ली आसा, ती आमी राखपाक सदांकाळ वावुरतले. आनी तेच खातीर हांव हे इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट जाता आनी म्हाका विस्वास आसा की लोक म्हाका भोवमतांनी वेंचून काडटले. Thank.